चलपी वादाक लागून एलपीजी सिलिंडर मेळपाकय कठीण जाला। सरकारान कमर्शियल सिलिंडर विक्री बंद केल्ल्यान कितल्याशाच हॉटेलांक बरोच फटको बसला। कांय जाणांनी आदल्या दायजांचो उगडास करून परतून चुली पेटयल्यो। सरकारान ह्या प्रकरणात दखल घेवपाची मागणी हॉटेल धन्यांनी केल्या। येस सर, सध्या कमर्शियल सिलिंडर आसा पळय रेस्टॉरंट वाल्यांक ते सध्या बंद जाल्ले आसा आणि तुम्ही एक रेस्टॉरंट ओनर आसा सर, कशें पळयता ह्या विशयाचेर? खूप गंभीर विषय आसा। खूप सगळ्यात लोक घरा रांदता अशें ना आनी आतां कामाक वयता ते लोक स्पेशली हॉटेलांनी जेवपाक येता। पण आतां सिलिंडर कमर्शियल सगळ्यान पयलीं गव्हर्मेंटान बंद केल्या। आतां आमी कितें करपाचें? आतां बाबा आमचे कडेन 10-10, 15-15 भुरगे आसा, तांकां पेमेंट कसो दिवप आनी आतां हॉटेलां कशी चलोवप हो एक यक्ष प्रश्न जावन आमकां। आनी आमची गव्हर्मेंटाक विनंती आसा की बाबा तेंच्यांनी सगळें सोडून आमच्या हेच्या विशयाचेर मातशें बारकायेन लक्ष घालचें। आमची मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन की बाबा त्यांनी आतां पयलीं आमी बॅक टू आतां नेचर म्हणटा तशें तेजेर आतां चालू केल्या थोडे दीस फुडें वचपाक। आतां पळोवया कशें कितले दीस फुडें वतले ते अजुनी कांय खबर ना कितें जातलें ते फुडें। थोडेशें आमी आतां सद्या चुलीचेर करता आनी थोडोसो सिलिंडर मातसो कमी वापरून जितले दीस फुडें लोकांक सेवा दिवंक मेळटा काय ना ते पळयता। आता बाकीचे सगळे गव्हर्मेंटाच्या हातीन आसा। कितें डिफरन्स आसा दोनाय भितर गॅसीचेर आनी चुलीचेर? नो, चूल ही आमची ट्रेडिशनल, आमी जाणा रांदपाक चुलीचेर, पण कितें आसा चुली वयल्या आतां कितें आसा आनी नाइलाज आसा। जेवण तर लोकांक जाय आनी चडशी रेस्टॉरंट जर दिसान दीस बंद जायत आसा तेन्ना आमी चालू दवरला हें आतां की लोकांक बाबा एटलिस्ट येयल्या लायक जेवण तरी मेळोनी म्हणून। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक।